जय श्रीराम. सबको आनंद एक मिनट लेरा दोनों नेता टायमापासून आम्ही ऑनरेबल आमचो सुभाष शिरोडकर सर जो WRD मिनिस्टर आसा ताका आमी हाडून हांगा दाखयले आनी हो जो नल्ला आसा हो सगळे म्हणजे वास्कोचे जितलें उदक येता तितलें हांगच्यान पासार जावन मागीर दर्यान भितर वता आनी हो तुमी नल्ला पयलो इतलो म्हणजे सिवेज मिक्स जावन इतलो घाण जाल्लो आसा की ताच्या खातीर एक सेपरेट एस्टिमेट डिसिल्टिंगान जायनाशिल्लें. सो आज आमी तो डिसिल्टिंगाचोय प्रोजेक्ट घेतला. हांगा नॉर्बटाच्या फाटल्यानूय बी तुमी पयलें की लोकांनी खूब गार्बेज उडोवन तो गार्बेज डंपिंग कशें जालां खरें तें एक बरें तळें कशें आशिल्लें आनी त्या खातीर हे दोनूय प्रोजेक्ट्स आमी हे आतां सगळ्यान पयलीं घेतलो तो डिसिल्टिंग ऑफ बोथ. डिसिल्टिंग म्हणजे मिशीन घालून जे गार्बेज बी आसा क्लिनलीनेस करतले. हांगा आमी डिसिल्टिंग करतले कित्याक हांगा रेबोसो टोटल रेबोसो जाल्लो आसा आनी हे करता करता ह्या हाची खासियत ही आसा की आमी जशें मांगरान एक गार्डनशें केलां तें खरें म्हणल्यार गार्डन इज वर्किंग एज एन वॉटर प्युरिफायींग एजंट. ही जी झाडां आमी हांगा आतां गार्डन करतले ती दिसपाक तर ह्या लोकांक बरें दिसतलेंच पूण ती झाडां आसा ती एल्गे भितर जो सिवरेजी भितर जो जाता तो खावन म्हणजे वाड्यावयले लोक आसा तांचें हांव देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक टायम तांचो खंयच्याय कामाक सपोर्ट आसता आनी हो तांचो एक डिमांड आशिल्लो कित्याक तुमी हांगा हांगच्यान भायर सरले की पयलीं हो घाण सामको व्यू दिसतालो हेवटेनूय घाण दिसतालो आनी ही फर्स्ट फेजान आमी डिसिल्टिंग आनी त्या गार्डन हांगा करतले. नॉर्बटाच्या फाटल्यान टोटल एरिया डिसिल्ट करतली आनी ती क्लीन करतली पावसा पयलीं आनी ताज्या मागीर ह्या दोनूय एरिया भितर हांगा नॉर्बटा कडेन आमी एक टोटल एक वॉकिंग ट्रॅक घालून ताका एक अशेंच गार्डन थंय बी करतले. फक्त तें आमच्या सद्या फायनान्शियल तितलें अप्रुवल आमकां जावना म्हणून तो दवरिल्लो आसा पूण तोय प्रपोजल तितलोच नेटान आमी फुडें व्हरतले आनी ह्या वाठारांतल्या लोकांक एक बरी सुविधा म्हणजे सकाळी फुडें उठतकूच तरी एटलीस्ट बरें दिसपाक तांकांय खंय तरी वॉकिंग करपाक कित्याक हो मातसो आमच्या एंड पार्ट पडटा वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सीचो. सो ह्यो दोनूय विशय घेवन आमी हें केल्लें आसा आनी म्हाका दिसता तें ह्या पार्टाच्या लोकांक तर बरें पडटलेंच पूण ओवरऑल उदकाचो एक्सेस पासून क्लियर जावचो ताच्या खातीर बरें जाता. आमी पळयता की भरतेक उदीक भितर इंटेक जाता भितर येता आनी तेच्या कडेन जायती गार्बेज येता. तुमी लोकां कडेन कितें अपील करूंक सोदता अशें? ही गार्बेज जी आसा ती म्हणजे दर्यांसून आयिल्ली गार्बेज न्ही. आमकां पयलीं जी हें आशिल्लें म्हणजे एक सिस्टम आशिल्ली जी ओपन जाताली म्हणजे हायटायड आसतना ओपन जाताली स्लुईस गेट्स आशिल्ल्यो हायटायड आसतना भितर येताले तें उदक आतां तितलें भितर येना. ताच्या खातीर ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें की तांकां लेवल्स काडून तो डीप करपा जाताले पळय म्हणून. सो ताका एक मोठो प्रोजेक्ट सपोज आमी तो रिवायव करतलो जाल्यार तो मोठो प्रोजेक्ट सपोज ते आमी भितर हायटायडार उदक भितर घेतले आनी मागीर क्लीन जावन भायर वतले ते करत जाल्यार ताका एक वेगळी टेक्नॉलॉजी आसा ती बी आमी हातान घेतल्या. फक्त फायनान्शियला खातीर आमी ह्या 2-3 गोश्टी फेज वायज घेता. आज गार्डन आनी डिसिल्टिंग जातलें हांगा डिसिल्टिंग जातलें. सेकेंड फेजान हेवटेन वॉकिंग ट्रॅक आनी गार्डन जातलें आनी थर्ड फेजान आमी तो टोटल डिसिल्टिंग गोवा शिपट्या कडून करून घेतलें. आमचे आमदार दाजी साळकराचे देव बरें करूं म्हणटा. दाजी साळकरान खरें म्हटल्यार 10 वर्सां पयलीं आमदार जावंक जाय आसलो. बेटर 5 मिनिट्स लेट्स दॅन नेवर म्हणटा सोड पण आतां जालो आमदार. दिसता हिरो कसो आनी कामाय तेची हिरो भशेन करपाची. तो मातशें फटासक्यो मारना. तेणी आजून पर्यंत सांगल्या ती कामां केल्या आनी करीत आहा. ह्यो कितें 3 कोटीचो प्रोजेक्ट असो हांवें आयकला. हे पळय हे प्रोजेक्ट हाडप कामां करप तो आमदार कसो आहा 24/7 ताका रेस्ट ना. तो 5 मिनटां 10 मिनटां लेट जाता. फोन ताका हांव केन्ना करता कोणी फोन केलो पण मागीर अर्द्या वरान 1 वरान फोन करता. आमदार आमकां बरो मेळ्ळा कामां बरी करता. वास्कोचे प्रोजेक्ट त्यांनी जवळ जवळ 500 काय 600 कोटीचे प्रोजेक्ट घेतलेले आहा. एकय प्रोजेक्ट दिले ना
आता तो कदंबा बस स्टॉप म्हणटालो ओपोजिशन करूंक जाय म्हणून बेश्टी बॉब मारची न्हू, पयलीं पळोवचें ओपोजिशन केन्ना जाय जाल्यार करचें. तो कदंबा बस स्टॉप तेणी आतां सांगला 55-40 बरो जातलो. वास्को म्हणटा ते हांव 40-50 वर्सां पयलीं पळयता, सगळे काबार जाला वास्को आनी कांयच ना. हांव एक स्वता बारीकसो बिल्डर, आमचोय धंदो काबार जाय दिला. दाजी नो प्रोजेक्ट हाडचो बेगिना बेगिनी करचो आनी हे दाजीच करतलो. म्हाका 100% गॅरंटी आहा. BJP सरकारय करतलो. दाजी फटास्क्यो मारना आनी हेचे फुडें दाजीन मारचें न्हू. दाजीन आपले पांय अशे जमनीरच दवरची, लोकांची कामां करची. तुका कोणीय फोन केलो कितेंय केलो तुवें ताबडतोब ताका रिप्लाय घेवची, तेंची फंक्शनां अटेंड करची. तूं अशें करता हें आमकां खबर आसा. हांव चड वत उलयना. दाजीन म्हाका हांगासर आपयलो, म्हाका 1-2 शब्द उलोवंक दिल्ल्या बद्दल हांव दाजीचे देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. सगळ्यांक खबर आसतलें, ह्या वाड्यावयल्यांक खबर आसतलें. काही वर्सां पयलीं हांगासर एक हादसो जाल्लो, एक फातर पडून हांगासर एक बायलेचो जीव गेल्लो. तुमी आतां रायट सायडीन वयर पळोवंक शकता. रिटेनिंग हॉल ऑलरेडी कंप्लीट जाल्लो आसा आनी हांगा नल्लाचें आतां काम घेतलेलें आहा. ती आयज नाल फोडलेलो आहा. सो म्हाका दिसता बेगीनूच बेगीन हेंय काम जातलें. इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. वाठारांतले दैवत तशेंच होली क्रॉस हांच्या पांया कडेन आज हांगा ह्या कामाची सुरवात जाल्ली आसा. एक बरें काम, तातूंत भितर डिसिल्टींग आनी ताच्या नंतर मागीर गार्डनिंग, म्हणजे खरेंच हांगा ह्या वाड्यार एक वातावरण निर्मिती आनी बरी गजाल हांगा घडटली. ताका लागून हांव आमचे लाडके आमदार श्री दाजीबाब तांकां हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा. हें देवळणें काम हांगा हाडलें आनी वाड्यावयल्या लोकांक सगळ्यांक तांचें हांव अभिनंदन करता. कारण हो एक मुख्य नालो जावन आसा. वास्को शहराचें अर्दें उदक हो एक नालो हांगासरल्यान पास आवट करता समुद्राक. जशें की आमकां खबर आसा बुटेबाट, तशेंच मेस्तावाडो, मागीर बेलाबाय, मागीर ओरुले, मायमळे अशें हो सगळो वाठार जो आसा ताचें सगळें उदक त्या हातूंत लेकांसून ते हांगसरल्यान पास आवट जाता. आनी हो एकूच एक रेल्वे पणसून हो एकच कान आसा, थंयच्यान हें उदक हांगा समुद्रांत उरता. तेन्ना येदें व्हडलें काम एक आतां फुडें कितें आसा, पावसान हांगा कांयच फ्लडींग जावचें ना आनी कांयच स्टॅग्नन्सी जावची ना आनी खरेंच सगळ्या लोकांक सोयीस्कर अशें जातलें अशें म्हाका दिसता. आनी हें काम जाता तितलें बेगीन जुनाचे पयलीं सोंपोवपाक आमी प्रयत्न करतले. तेन्ना फुडल्या मॉन्सुनान हांगा खरेंच बरें वातावरण जातलें आनी बरें काम जातलें अशें हांव आशा धरता. आनी तुमच्या सगळ्यांची देव बरी करूं. पुण्यवान मनशां हांगा माणकोल्या ह्या भुंयचेर कितलीशीच मोठ्यापणां दिगंत तिका उपले सगळे सर ना रे दुसरे कोणा. भांगराचे गोंय आमचे मोतयांनी फुल्ला पोणा. दुश्मनाक ना भिवचे आमी, एकठांय सदांच रावचे आमी. दुश्मनाक ना भिवचे आमी. पोलादाचे आमचे हा जय भारत जय मंत्र म्हणात, जय भारत जय मंत्र म्हणात. आमच्या मदीं आसा आमचे धडाडीचे लाडके आमदार, तसे PDAचे चेअरमॅन भौमानिस्थ दाजी साळकर, तसेच धडाडीचे समाजसेवक उमेश साळगांवकर, तसेच हांगा हाजे सगळे डॅशिंग असे आमचे मुरगांवचे सगळे कावन्सिलर, तसेच सगळे समाजसेवक हांगा हाजीर आशिल्ले सगळे म्हाज्या ह्या वाड्याचे प्रतिनिधी, तसेच समाजसेवक आनी जमल्या तेंचे सगळ्यांचे ह्या वाड्यार आयल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. तुमकां खबर आसतलें ह्या वाड्यार जेन्ना जेन्ना जे प्रोजेक्ट येता, जेन्ना जेन्ना कितें कार्य करता तेन्ना दाजीचो सदांच सहकार्य आसता. आनी तो सदांच हालींच आमचो एक हांगा ट्रायबल टुर्नामेंट जालो भुरग्यां खातीर ह्या वाड्यार. तेन्ना दाजीन आमकां बरें सहकार्य केलें आनी दाजीन सांगलेलें जे कितें हांगा जर तुमची कितें समस्या आसा ते आपूण तुमचे सॉल्व करता म्हणून. आमच्या ह्या वाड्यार एक खंयची एक बाय नाशिल्ली, त्या स्टेजीचेर म्हणून आमी दाजीक सुद्दां खबर नासलें, त्या स्टेजीचेर स्टेज घालिल्ली ती बांयचेर आमी बसलेले. मागीर दाजीक आमी सांगलें की आमच्या वाड्यार आनी खंयसरूच ही बांय ना, ती बांय आपूण रिपेर करता म्हणून लागलो. तशेंच म्हणल्यार आनी कितें धाकटे तुमचे प्रोजेक्ट आहा ह्या वाड्या वयले ते आपूण लागलो तुमचे समस्या ते सॉल्व करतलो म्हणून. तेन्ना दाजीन म्हणलें कितें, दाजी जर आमच्या वांगडा आसता सदांच सहकार्य आसा जाल्यार आमी सगळ्या वाड्याकारांनी दाजीक सहकार्याची गरज आसा. आनी दाजी जेन्ना उलो मारता तेन्ना आमी ताका पावतली. आमी ह्या वाड्याकारांचे वचून तुमकां उतर दिता आनी असले कार्य करतना आमी सदांच तुज्या फाटसून आसतले. ह्या कार्यावळीक तुमी आयज आमचें ब्युटिफिकेशन ह्या वाड्यार जाता तेजे तुमी आतांच उक्तावण केल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वाड्याच्या वतीन तुमचे देव बरें